नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक येवकार. फाटल्या एका म्हयन्या सावन हो पर्पल फेस्ट सेलेब्रेट करपा खातीर गोंय राज्याच्या वतीन उबारिल्लो सेट आज लेगीत तसोच जागो आडावन उबो रावला. चलत वचपी लोकांक तशेंच पार्किंग जाग्याचो बरोच घोळ जाल्लो आमी पळयता. आनी आतां कांय दिसांनी इफ्फी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जावचें आसा. तशेंच आतां तुमीच पळयात, हो पर्पल फेस्ट सद्या युटिलायज म्हणजेच परत एकदां उपयोगात हाडपाचें यशस्वी प्रयत्न 2025चे इफ्फी मॅनेजमेंट म्हणा किंवा इफ्फी स्टेज सेट कॉन्ट्रॅक्टर करतना दिसण्याक येता. एकल्याक विचारल्यार दुसरो कानार आनी दोळ्यार हात काडटा. मागीर हो सगळो खेळ टॅक्स पेयरांचे पयशे वांटोवपा खातीर आसा काय हाचे भितरूय एक लुटमार जल्माक येता हेंच कळना. पूण अजापाची गजाल म्हळ्यार हें सगळें नाटक दिसा उजवाडा आनी सगळ्या दोळ्या देखत जाता. पूण हाचो फायदो जावपाचे विरुद्ध अदीक लुकसाण जायना जाल्यार पुरो. कारण फाटल्या कांय दिसांनी शेगीत पडटल्या पावसान हें लाकूड म्हणा किंवा प्लायवूड जो पळोवण्याक लो क्वॉलिटीचो अशें समजता, तो इफ्फी सुवाळो पुराय जाता तितल्या मजगतीक टिकल्यार आनी घट्ट उबो रावल्यार पुरो. हेंच देवा कडेन मागणें. देव बरें करूं.